जावपा खातीर पुराय प्रयत्न जे कंटिन्युअसली म्हजे आसा, पण ज्या पद्दतीत सुरू जावपाक शकता तो प्रयत्न करून आमी सुरू केला. ई ऑप्शनाच्या माध्यमांतल्यान आसतले किंवा बाकीचे आमी ज्या पद्दतीन सपोर्ट करपाक मेळटा थंय थंय मायनिंगान सदोदीत सपोर्ट केल्लो आसा. त्या खातीर मायनिंग भागांतल्या पुराय लोकांचो म्हजेर विश्वास आसा विशेश करून. आणि ज्यो स्टेप्स मायनिंगा खातीर आमी फुडें घेता म्हाका निश्चितच आशा व्यक्त करता की फुडल्या 6 म्हयन्यां भितर ताजे पॉझिटिव्ह रिजल्ट्स जे आसा हे आमकां दिसून येतले. हांगा आमचे 100% चडांत चड BJP वोट मेळटले आनी दोतोरान हांगा सगळे आतां बूथ आसा पळय थंय कशी कितें वेवस्था केल्या ती आमी सारकी वेवस्था केल्या, सारकी सिस्टमॅटीक. म्हणजे आतां कोविडाचो प्रश्न चल्लेलो थंय कितें केला हांगा तशें आतां हांगा सगळे आमी आमचो कॅर घेता. सगळे लोक कशें कितें कॅर घेवप, कितें मेडिसीन घेवप सगळें आमचें बरें हें केलां. दोतोरान आमकां खूब हेल्प केला हांगा गांवांत. कशें कितें हें कर सल्लो दिवन सगळें बरें चल्लां. प्रवास आणि जे कार्य आसा सरकाराची उपलब्धी आसा, जे पद्दतीन कोविडाच्या काळात दोतोरान सगळ्यांक मदत केल्ली आसा आणि फिल्डार दोतोर वावुरलेलो आसा. आणि मायनिंगेचो विशय हो जर अडचणीचो असो विशय आसलो जाल्यार दोतोरान कितें तरी तेंची समस्या सोडोवपा खातीर ते डंप म्हण आनी बाकीचे हेचेर आसा तांकां हात दिल्लो आसा. आणि दोतोराचें कार्य हे पळोवनूच भारतीय जनता पार्टीच्या मतांची वाड जातली निश्चित म्हाका तूं दुबावना. आयज तुमी वोटींग डे आसा आनी हांगासर आतां कोविडाचो प्रश्न चल्ला. हे कितें म्हणून वेवस्था केला गव्हर्मेंटान? म्हणजे गव्हर्मेंटाची जी फॅसिलिटी म्हणजे सोशल डिस्टन्सिंग, मास्क, मागीर सॅनिटायझर प्रत्येक भितर स्टेप्सान गेलो तेन्ना सॅनिटायझर यूज करून स्टेप बाय स्टेप भितर घेवपाचे. बाकीचे बुथाचे जे कोण हे आसा ते भायर आसता. मागीर जे एक्स्ट्रा व्हॉलंटियर जी कोण आसता येलो बीन तेंच्यांनी सायड डिसिप्लीन करून स्टेप बाय स्टेप तेंच्यांनी म्हणजे सिस्टम एकदम म्हणजे गव्हर्मेंट जी सिस्टम आसा ती सिस्टम तेंच्यांनी परफेक्ट हांगा 100% हें केल्ली आसा. तुम्ही म्हणजे वोटींग सारकें करपाक मेळटा म्हणजे वोटींग डिसिप्लीन म्हणजे जाणट्या खातीर किंवा जे एकदम वयस्कर सुद्दां आसा तांकां सारकें व्हरून बीन दवरपाक सिस्टम सगळी पद्दतशीर जाल्ली आसा. हांव बूथ येडा ह्या बुथार आसा आनी हांव सगळ्या बुथांचेर वचून आयला. सगळ्या बुथांचेर जवळ जवळ आमचे 30-35% आज आतां पर्यंत वोटींग जायत आयला. बरो रिस्पॉन्स आसा तसो. आतां लोक आतां 12 नंतर वाडटली कित्याक लोक सगळे घरा कडचें काम करूनच येता वोटिंगाक. म्हाका दिसता वोटींग 60-70% तरी जातलेंच जातलें किंवा दुबावना. म्हणजे एक 3 वरांक सुमार एक 35% सुमार जाली. हय म्हणजे जवळ जातली ते न्ही 70% येतले खंयच्या पासून. लोकांचो इंट्रस्ट कसो कितें दिसता तुका? लोकांचो इंट्रस्ट आसा बरो कित्याक आमचे सगळे पंच वावर करता, आमचे सगळे आमदाराचे कार्यकर्ते वावर करता, BJPचे सगळे कार्यकर्ते वावर करता. रिस्पॉन्स बरें आसा. त्या गोंयांत भारतीय जनता पक्षाचं सरकार आहा, केंद्रात भारतीय जनता पक्षाचं सरकार आहा. केंद्रान ज्या पद्दतीन आदरणीय नरेंद्र मोदी या देशाची जनतेची आणि देशाची सेवा करतात त्याच पद्धतीने आदरणीय मनोहर भाई पर्रीकरच्या फाटल्यान आतांचे आमचे मुख्यमंत्री आदरणीय डॉक्टर प्रमोद सावंत या गोंया खातीर आनी गोंयच्या जनते खातीर बरें काम करतात. तेचो एक पोचपावती म्हणून जशी 2014 ते 2019 आदरणीय मोदीजी 2019 मेळ्ळी फूल मेजॉरिटी त्याच पद्दतीन जे काम चल्लां देशान आनी राज्यांत त्या गोंय राज्यांत नक्कीच जिल्हा पंचायत हे दोनूय म्हणजे दक्षिण आणि उत्तर गोवा हे दोनूय आमचे कडेन येतले. आनी खास करून मांद्रे मतदारसंघात माझ्या मतदारसंघात 2 म्हाका मतदारसंघ आसतात. एक हरमल आनी दुसरो मोर्जी. हरमला हा बाब अनंत गडेकार, मोर्जी हा बाब धनंजय शेगावकर. ते नक्कीच निवडून येतले. कोकणात भरपूर मतांनी येतले. त्याचबरोबर माझे 3 पंचायती धारगळ मतदारसंघ होतात. त्या 10 बुथाचेर सुद्दां भरपूर मताची लीड मनोहर धारगळकर जो उमेदवार आहा तेकाय दितले. सांगता इतलेच की पेडणे तालुक्यातली जनता सुशिक्षीत आहा, सुज्ञ आहा, जेणे करून सुविचारी आहा आणि विचारांती योग्य तो निर्णय घेतले आणि भारतीय जनता पक्षाच्या उमेदवारांक भरपूर मतांनी निवडून येतले. काँग्रेस आणि MGP अलायन्स जाला त्याच्याबद्दल कारण म्हाका जर विचारशें जाल्यार म्हाका पुरेपूर अनुभव आहा. कारण गेली 22 वर्सां हांव राजकारण करता आणि लेटस्ट जे 2019 बाय इलेक्शन जाले MG आणि काँग्रेस न्हू सगळे एक जाल्ले म्हाका उडोवपाक सगळे मांद्रे मतदारसंघाचे. पण कांयच फरक पडलो ना. भरपूर मतांनी आणि भरपूर लीड दिवन बाय इलेक्शनात सुद्दां म्हाका जनतेन निवडून दिलो मांद्रेचे. तसोच विश्वास आसा जनतेचेर आहा, लोकांचेर आसा, सगळ्या कार्यकर्त्यांचेर आहा. जेणे करून नक्की सांगता हे पेडणे तालुक्यातले 4 4 सीट निवडून येतले आणि खास करून माझे मांद्रे मतदारसंघात जे आहा ते भरपूर लीड घेतले.
ओके लास्ट क्वेश्चन जे झेडपी आसता तांकां पावर नासता तांकां पावर म्हणल्यार एक कितें तरी एमावंट येता तांकां निधी येता ते हितून तेंच्यांनी करता तांकां कितें तरी पावर जास्त मेळपाक जाय. गोंय राज्य ल्हान असल्या कारणान 2च जिल्हे 40 मतदारसंघ वेळेस आम्ही महाराष्ट्र कर्नाटका जर कंपेर केले जाल्यार थंय आमचो गोंयचो एक जिल्लो म्हणजे एक मतदारसंघ. आता डेफिनेटली तरी सुद्धा जिल्हा पंचायत जे मतदारसंघ आहात 25-50 उत्तर गोंयात 25-50 मग आमचे जे जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून आहात नक्कीच हांवूय झेडपी म्हणून निवडून आयलो पयलीं तेन्ना कमी निधी आसले ताचे परस आतां वाडले. आमचे प्रयत्न आसतले जिल्हा पंचायत निधी जो आसा वाडोवन दिवपाचो आनी तांकां खंय तरी जास्त अधिकार दिवपाचे ते आमदार नात्यान. ना हांव अशें म्हणना की सेमी फायनल अशें म्हणना की हे इलेक्शन तितलेंच म्हत्वाचें आमकां आनी ते आमच्या असेंब्लीचें इलेक्शन आमकां तितलेंच म्हत्वाचें हें सुद्दां आमकां म्हत्वाचें. आमकांय कळपाक जाय आसलें की लोकांनी आमकां ह्या कोवीड महामारी बद्दल सरकाराचें काम कशें जाल्लें आसा ते लोक कशें घेतात कित्याक ताजे उपरांत हे 8-9 म्हयन्या उपरांत म्हणजे कोरोनाच्या उपरांत हे पयलीं इलेक्शन आसा आनी ताका लागून हे इलेक्शन सुद्दां आमकां म्हत्वाचें आनी सेमी फायनल अशें म्हणून घेतात. ओके ना ह्या तुम्ही पक्ष बदललो 10 जाणांनी आता हो जो कौल आसतलो तो एक रेफरंडम असो तुमच्या ना ही थोडी म्हणजे हे हांवें पयल्याच फावटी आज गेली 22 वर्सां उपरांत म्हाका जेन्ना साकून मतदान येयलां तेन्ना साकून हांवें काँग्रेस पक्षाकूच मतदान केल्लें पूण पयल्याच फावटी हांवें भाजपाक मतदान केल्लें आसा. आनी जेन्ना हांवें 22 वर्सां उपरांत जेन्ना भाजपा काँग्रेस सोडून भाजपाक प्रवेश केलो तेन्ना हांवें आतां पयलींच थरयल्लें आसा की गेली 22 वर्सां हांव काँग्रेस पक्षाक रावलो आनी जो आतां भाजपाक प्रवेश केल्या उपरांत जो म्हणजे राजकीय कारकिर्दी फुडें आसतली त्या ह्याच पक्षांत आसतली की हांवें पक्ष ह्या आडेन त्या आडेन बदलपाचो हें म्हाका केन्नाच आवडना. गेली अनेक 22 वर्सां भितर म्हाका अनेक फावटी वेगवेगळ्या पार्टीचे प्रचारांनी खंय हांव खंयच गेलो ना पूण आयज खंय तरी काळाची गरज म्हणटाची आनी इतलीं वर्सां रावन सुद्दां खंय तरी आपल्या मतदार म्हणजे हांगा अन्याय जावपा नाका किंवा ज्या पद्दतीन भाजपाचें कार्य चल्लां डॉक्टर प्रमोद सावंताचें कार्य चल्लां आदरणीय मोदीचें काम चल्लां हेका प्रेस जावन आमी खंय तरी 10 जाणांनी डिसिजन घेतलें आनी आयज आमकां हांवें जरी पयल्याच फावटी आज मतदान केल्लें आसा तशें अनेक कार्यकर्ते आसात जे म्हजे मतदारसंघातले जे इतलीं वर्सां काँग्रेसी बरोबर रावले ते पयल्याच फावटी भाजपाक मतदान करतात आनी सगळे मोठ्या प्रमाणात करतात. जेन्ना हांवें काँग्रेस सोडून जेन्ना भाजपाक प्रवेश केला तेन्ना म्हज्या कार्यकर्त्यांनी म्हजे बरोबर सगळ्यांनी आयज भाजपाक प्रवेश केल्लो आसा आनी आज मोठ्या प्रमाणात भाजपाचे जे टेबल लागले आसात ते मोठ्या प्रमाणात जे जुने काँग्रेसचे कार्यकर्ते दिसतात आनी म्हणजे काँग्रेसचे जुने कार्यकर्ते हांवें प्रत्येक वर्सा प्रमाणे जे हांवें खंयचेंय इलेक्शन जावं मागीर ते आमदारकीचें जावं पंचायतीचें जावं जिल्लाची जावं म्युन्सिपाल्टीची जावं किंवा हेजे म्युन्सिपाल्टी म्हणटा पंचायत एरिया आसना आनी खासदारी जावं हांव म्हणजे बेतलांक ज्या गांवांक हांव मतदान करता आनी सुद्दां भायर सरता आनी आतां सुरवाती पासून सकाळी जें पळोवन वातावरण जें पळयता दिश्टी पडटा आनी हांगाचो खोला जिल्हा पंचायत जी कॉन्स्टिट्युन्सी आसा तेन्ना भाजपाचो उमेदवार जो शानू वेळीव आसा तो ताका पयलोच जाहीर पाठिंबो म्हणजे वर्गाचो पाठिंबो आशिल्लो आनी आतां सुद्दां जें वातावरण पयले कडेन जे विरोधक आसात जे हांगा काँग्रेस पक्ष आहा आम आदमी पक्ष आहा पूण तेंचे खंय टेबलां सुद्दां कोण घालूंक शकलो आनी कार्यकर्ते सुद्दां खंय एकूय कार्यकर्ते दिश्टी पडना म्हणजे अशें वातावरण हांगा ह्या भागांनी आसा की हांगा शानू वेळीव हो इल्ल्याक जमा आसा. त्याच बरोबर आज हांव खास करून सावथाच्या खुबशे भागांनी काल पयलीं जेन्ना वचे पयलीं प्रचाराच्या टायमाक रावंड मारलो फेरो मारलो आसा जावं ते ह्या भागांनी शानू वेळीव जावं ते आनी कुशाल वेळीव जावं तो संजना जावं किंवा बाकीच्या भागांनी ते जावं तो आमचो शेल्ड्याक जावं किंवा सावथाक चडशे कडेन हांव भोंवल्ले कडेन ते बऱ्यापैकी वातावरण भाजपा फेवराक आसा आनी हें सगळें करता आसतना की आमकां एकच हें डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी ज्या पद्दतीन काम चलिलां आनी ह्या पॅन्डेमीक सिच्युएशनाक ज्या पद्दतीन सीएमान काम केल्लें आसा जें हाताळिल्लें आसा योग्य रित्या तेजी ही पावतली अशी तुका दिसता आमकां. आसा लोक बरे भायर सरता उमेदीन इलेक्शन 9 म्हयने फाटीं जावपा आशिल्लें तें आज जालें शेवटी आज 12 तारखेर रियलिटी जाली झेडपी इलेक्शन सो आख्या बूथ भोंवन येयलो म्हणजे गिरदवली मतदारसंघात सगळे लोक बरे उमेदीन भायर सरले आनी ते बरे रिस्पॉन्स आसा कितें एक
डबल ट्रॅकेजाचे इशू केलो तिका चॅनल तरी आसतना लोकांक कांय फरक जालो ना लोकांक डेवलपमेंट पळयलां आनी तेवूय आमी डबल ट्रॅक द कोल इशू तो आमी सॉल्व करतले थोड्या सीएमान एश्युरन्स दिलां तेजेर सगळे लोक सॅटिस्फाय जाले मुखार पळोवया कितें लास्टाक लोकां खातीर म्हज्या हिशोब प्रमाणे आमकां जायत वोटींग जाता ते सायडीन तुमचो कॅन्डिडेट हाडपाचें तुमी ट्राय करता फूल स्विंग आमी ओटू बरो जाता तेच कांय प्रॉब्लम ना आतां आमी पळोवपाचें हे सायडीन कितें आसता आमचे सायडीन बरें आसा सद्या रिस्पॉन्स बरो मेळटा तुमकां बरें मेळटा ओके तुमचे सायडीच्यान इशू जे आसा ते खुबशे इशू आसा चड कोलाचो या पूण तो ऑलरेडी सीएमान सांगलो 50% बंद करतलो आनी आमी थोडो करून तो बंद करतलो ते जाप करून बंद करपाक जायना आनी आमी लोकांक एश्युरन्स दिला आनी ते एश्युरन्स सीएम फुलफील करतलो ही आमकां हें आसा गॅरंटी आसा सीएमाची तेजेर लोकांक विश्वास दवरून आज पळोवया ते लोकां खातीर शेवटी आमी फूल फेथ आसा लोक आमगेलो डेवलपमेंटाचे आनी म्हगेल्या वाराचे लोक करता संजना बायक निवडून कसो रिस्पॉन्स लोकांचो आतां वोटिंगेक सकाळच्यान सकाळच्यान व्हेरी स्लो आहा एंड वी डोंट एक्सपेक्ट ऑल्सो मोर because of the COVID. And when we go out to tell our villagers, voters to come for voting, they also say, Baba, we don't go for the church. And you expect us to come for voting? Because they are feared. They fear of COVID. And I don't think at this stage, now see we are almost at fair 11-10, but hardly 15% voting. So I don't think we will be crossing 40-45. Hope for better, but this is the wrong time for election, especially in Goa. तुम्ही आता वोटिंग केलं तुमकां कशें दिसलें म्हणजे कितें अरेंजमेंट कशें आसा गोवान बरो आसा न्ही तुमी कशें कितें वोटिंग केलें कशें तुमकां आपयलें म्हणजे सोशल डिस्टन्सिंग बी सारकें दवरलेलें आसा तशें हें कांय प्रॉब्लेम प्रदीप म्हापकर आता तुम्ही बॉयकॉट कित्याक केलें इलेक्शन आयज आमची अशी परिस्थिती जाली ह्या आयज इलेक्शनाक बॉयकॉट करपाक कारण म्हणल्यार जो आमचो जागो जल्मी देवस्थानाचो पयलीं आमचे जे पुर्वजां पासून जो आसलो यूज करताले ते एक मनीस म्हणजे प्रवीण कुंकळकार आनी महेंद्र कुंकळकार यांनी जो कोमुलादीचो जागो आपल्या नांवार करून घेतलो आनी तो आतां आमकां त्रास करता गांवांक थंय जे कितें देवस्थानाचे जे कार्य करताले ते आमकां करपाक आतां फुडें आडखळे येवपाक शकतात जावं आमचे स्मशान भुमीचे थंय तेन्ना आमचे सगळ्या गांवांत एक जाले आनी एक डिसिजन घेतलें आमचो म्हणजे हे इलेक्शनाक कोणेच वोटींग करप ना आनी तितून आमी आयज सक्सेसफूल जाल्या म्हणजे कशें कोणूच वोटिंगाक म्हणटा ते वचना टोटल कितली वोटर आहा तुमगेले जवळ जवळ आमचे 400 वयर वोटींग आसा प्लस दुसरे हितून आमचे ग्रुपा आसा म्हणजे दिगास वाडा तितूनय बीन आसा थोडे वोटींग तेंय जावपा ना टोटल अदमास कितली जाली जवळ जवळ आमचे 450 वोटींग एकूय ताचो वोट जालो एकूय वोट जावं ना आनी जावपाचोय बीन ना चालू आहा अध्यक्ष म्हणून नात्यान सगळे कारभार चलयता हांव सुद्दां म्हणटा आमचें कितें जालें प्रपोजल म्हणल्यार आमचे जमनीचे इशू खूब वर्सां जमीन आमची देवस्थानी घुमटे आहा आमचें सतरकार म्हणून ते घुमटेचे आमी इशू घेवन आमी आमची जमीन ते रस्तो हाडायलो कुंकळकार म्हणटा तेन्ना आमकां खबर ना तेणें कितें करपाक सोदता म्हणून तो पयलीं आमची वाट बी सगळें पांयवाट आशिल्ली सगळें आशिल्लें ती सगळें हाडायलें तेणें म्हणटा आमी आतां मागीर हेचे पंचायती गेले पंचायत पावला आमकां कोणें दाद घेवना जाली इतले वर्सांचे आमकां तेणें हें करून आमकां फाटल्यान पसून रावलो ना ते तशें मागीर आमदारा फुडें गेले आमदार तोय ओगी रावलो म्हणटा आमी आतां आमच्या फाटल्यान कोण ना न्ही म्हणटा आमी एक हें केलो सगळ्यांनी निर्णय केलो आतां आमी आतां मतदान करून कसलो फायदो कांयच फायदो ना आमकां आमी सगळ्या लोकांनी मिटींग घेतली आनी आमी अशें अशें थरया लोक म्हणपा लागले बरें आहा केल्यार बरें आमी कित्याक आमकां कोण न्याय तर दिता जाल्यार पळोवया अशें म्हणून आमगे सगळे लोक म्हणजे आमचे हांगा थोडे आहा दोंगरवाडे म्हणून थोडे वाडो आसा आमचे देवस्थानात थोडे आहात मेंबर दिगाचेर थोडे आसा म्हणून मेळोन आमचे 450 ते 500 वोटर न्यू मेंबर धरून अशें आमचे सगळ्यांक एकवट केला आनी आमी वोटींग करपाचो बहिष्कार घातलो म्हणजे आयज आमचें वोटींग आसलेलें आमी कोण सकाळच्यान पळयता एकटो मनीस भायर सरलो आनी सांजचे बी आहा ते कोण भायर सरपाचें ना आमी हें केलें म्हणटकीर आतां हेजे मुखार जर आमी कोणूय आमचें हें करता जाल्यार पळोवया ह्या आशेचेर आमी आतां जगल्यात
आनी कांय ना आमचे सरकारा कडेन तुमी पावयलेल्यो गोष्टी आमदार आशिल्लो न्यूजपेपराचेर धाडले प्रमोद सावंता कडेन मिडियाचे आमी पयर हें केल्लो उलो मारलेलो पूण कोणें तेजें हें आमकां उत्तर म्हणटा परत आमदारा कडेन 5 आमदारा कडेन गेले आमी लोकांक घेवन गेले कमिटी मेंबर गेले सगळें हें करून दाखयलें तो म्हणटा ताका तेजे कडेन उलय म्हणटा अरे एकटो ओनर हो आतां ओनर कितले आतां इतली जमीन आतां 1,20,000 कितें वयर जमीन तेणें बळकायल्या म्हणजे आमचे आतां मसणीचे लोकार हे कमुलदारान आमकां कांय सांगलें ना म्हणजे कितें कसो चलता कारभार म्हणून कांय कळना हो अंदाज कोण म्हणून अशें हें जालें म्हणून आमकां आतां पयर आमी जागे जाले ही जमीन तेच नांवार जालें म्हणून तेजे उपरांत आमी आतां हें करपाक लागला राटी म्हणजे आतां कोण तरी जाता जाल्यार पळोवया आमच्या नांवार करपाक मसणीचो लोकार आनी देवळ्याचो लोकार हो तांणी दिला तुमगे डिमांड कसो आशिल्लो देवळाचो देवस्थाना लोकार आमचो म्हणून इतले वर्स पुर्वजे आमगे ती जमीन हाडायलेली तेणें अप्रमीत म्हणून हाडायलेलो थंय आमी मसण म्हणून आतां लासताले कितले वर्सांनी पयर एक दीस शेड बांदले उपरांत हो जागा जालो आपल्या लोकार अशें म्हणून आमकां कांय खबर नाशिल्लें म्हणून तेजे उपरांत आमी आतां हें आतां कामां लागून फुडाकार घेतला तो हेंकां आमदारां म्हण गेले पंचायतीन बी सगळें तेंच्या वाटेन कितें पयशे खावन कितें केलें नाटकां आमकां कांय खबर ना ती सुभाषा म्हण गेले सुभाषा तीच काणयो इतले वर्सांचे आमकां मनीस आमकां गांवांत कोण लोक ना अशें जाल्लो अर्थान इतले वर्स आमी रावन आतां जाणटेले मरण गेले थंय लासताले तेजो बापूय प्रविणाचो बापूय म्हणटा तेणें आमकां थंय तो आपूण तुका जमीन सोडली अशें म्हणून तोंडान सांगलेलें आमी त्या आदाराचेर रावले कित्याक आमची जमीन न्हू ती सोडपाक गरज ना अशें म्हणून पयर पयल्यार हेणें आतां हें केलें म्हण नाटक हे भशेन दोगांनी मेळोन म्हळ्यार आजी मसणीचो लोकार आनी देवळाचो लोकार देवस्थान आतां कितले वर्सां सतरकार देव आसा ती आमी घुमटी आसा थंय ती घुमटी वचून तेणें भितर घेतली आपल्याल्यांक ताका लागून आमी पयर तें इलिगल आतां कोण हें आमी सगळें लोकांनी गांवच्यान वचून तें काम चलतालें तें हाडायलें मेळत तें काम चलतालें तें खडी बिडी घालून उडयल्या कसलो प्लांट घालता सोदता म्हणून खबर ना प्लस सकयल तो आतां घरा सगळ्या प्लॉट करून विकपाची तयारी म्हणजे हेजे वयल्यान पळय तूं इतलो वळखान आतां गांवच्या लोकांक वळखना आसता हो गांवचो कोणा बरोबर घेयना आसतना हो आतां हे भशेन काय करता म्हणल्यार अशें जाली भानगडी सगळी ताका लागून आमी आतां म्हणलें गांवांत इतलीं वर्सां आमी रावन आमकां न्याय कितें आहा जमीन ना देवस्थान ना म्हणून इल्लो लुगार आमी दवरलो तोय तूं हात जाल्यार आमी उरलें कितें मागीर तें तुका अशें म्हणून आमगे जालें आतां म्हणून आमी लोकांनी आतां हें केलो सगळ्यांक एकच निर्धार केलो आमी हेजे मुखार कोणा वोटींग करपाना आयज धरून फुडली असेंब्ली जातलें आनी कसलें इलेक्शन जातलें आमी केन्ना भायर सरपाना कित्याक आमकां तो बरो आमकां तोडगो जायना पळय न्हू जाग्याचो अशें आमी हें घेतलेलें आमी सद्याक शिरोडेच्या बूथ नंबर 24 शिरोडा मतदारसंघ ZP इलेक्शनाक हांगा वोटींग जाता पंचवाडी मापा म्हणटा आनी हांगा टोटल 750 वोटर्स आसा पूण हांगा सकाळच्यान वोटर कमी दिसल्या कित्याक हांगच्या लोकांनी चड 450 ते 500 लोकांनी हांगा बॉयकॉट केल्लें आसा कित्याक हांगचो एक इशू आशिल्लो पंचवाडी गांवचो एक इशू आशिल्लो म्हापा गांवचो जो देवस्थानाचो जो लुगार आशिल्लो तो देवस्थानाचो लुगार एक भाटकारान तांकां दिलो ना आनी तांचे खंयच्या सरकारान ताजे सरकारा कडेन ताणें खूब खेपी ताजे विशयी मांडले तांचे लोकल MLA कडेन पूण खंयचेच कोणी तांकां हेल्प केले ना कारणान हांगा 400-450 लोकांनी हांगा बॉयकॉट केल्ले आसा हो गांव जो सायडीन आसा सरावंडींग गांव आसा ते लोक हांगा सकाळच्यान वोटींग आयले ना जेन्ना आमी विचारले प्रिजायडींग ऑफिसर तेन्ना ताणें सांगलें की 750 वोटींग आसा तातूंचे आमी सद्याक तरी आतां 1 जालें 1.5 जालें सद्याक टायमींग आनी 1.5 आतां सद्याक फक्त 150 वोटींग जाल्लें आसा आनी लोकां म्हणण्या प्रमाणे फक्त 200 वोटींग जावपाची चान्सीस आसा हांगा जर तर दुसरी फुडल्या नेक्स्ट इलेक्शन येवचे पयलीं जर जालें ना कॉन्स्टिट्युन्सी इलेक्शनाचे असेंब्ली इलेक्शन जालें ना जाल्यार आमी तोय इलेक्शन बॉयकॉट करतलो अशें ताचें म्हणणें आसा गोवा 360 प्रहर सावर्डेकर म्हापा पंचवाडीच्यान काणकोण तालुक्यांतल्या पैंगीण पंचायत वाठारांत आशिल्ल्या म्हालवाडा हांगासर जो भूत चलतालो ते भूत जो चलतालो त्या इश्कोलाचें काम गेले 3 ते 4 वर्सां रिपेरिंगाचें काम अजूनय सोंपना ताका लागून हांगासरल्यान सुमार 2 किलोमिटर पयस आशिल्ल्या ह्या पैंगीण श्रद्धानंदाक आतां सरकारान नवो भूत केला आनी जे लोक थंयसरले वोटींग करपाक येवपाचे आशिल्ले तांकां आतां असल्या वताक आनी कितलेशे पयस चलत येवपाची पाळी आयला बऱ्याचशा लोकांनी आपल्या गाडयेचो आदार घेतला सरकाराची जी रिपेरिंग करपाची आनी स्कुलां बांदपाची जी सुशेगादपणां आसा ह्या सुशेगादपणाचो परिणाम मातसो लोकांक भोगचो पडटा म्हालवाडा पूण म्हालवाडा भूत आसतना तुमी हांगासर कित्याक आयलीं घालपा येना हांगाच आमी घालपाचें खंय घालपाचें हांगा पूण थंय कित्याक भूत ना ते शाळा बांदता थंय शाळा बांदता म्हणजे आनी गेल्या वर्साक तूं गेल्या फाटीक वोटिंगाक हांगा घाल्ले म्हणजे आतां कितले वर्सां तर काम चलता तें कितले वर्सां तें म्हाका खबर ना म्हणजे अजून काम कंप्लीट जायना ना शाळा ती व्हडली हय म्हळ्यार इतलें सुशेगाद हय जावचें आसा तुजें घर खंय म्हालवाडा तुगे म्हालवाडा घर आसत जाल्यार तुमी हांगा पैंगीण बाजारान वोटींग करपाक कित्याक आयले आमी ज्या पळय जाग्यार करताले ती हें मोडिल्ली आसा आतां ती 2-3 वर्सां तरी ती अजून जायना कितें
जी पळय शाळा पळय बांदली आमगे भुरग्यां सुद्दां शिकपा अजून हें जायना दुसऱ्या हितूंक रावन शिकयता ताका लागून आमकां हें पळय पैंगिणी वोटींग पडला. आतां थंयसरल्यान हांगा कितलो टायम लागता येवपाक? आमकां सादारण अर्दवर लागता. चलत येतलो जाल्यार कितले किलोमिटर आसा? 2 किलोमिटर. पूण हांवें अशें आयकलां की पयलीं फावटी बी तुमी खंय हांगाच येयल्या खंय वोटींग करपाक? हय. म्हणजे इश्कॉल म्हळ्यार कितलो टायम जालो तर? तें म्हणल्यार आतां 3 वर्सां जालीं. 3 वर्सां जाल्यार रिपेर जायना? ना. म्हणून तुमकां आतां थंयसरल्यान हांगा इतल्या पयस येवचें पडटा? हय. स्टेप दिसतल्यो स्टेप हो गेलो त्रास जावचे स्टेप गेलो हे बॉल आसले बॉल टेम्परेचर चेक केलं तुमचे? कांयच करूंक ना. ती कांयच प्रोविजन करूंक नासलें कितें एक्झॅक्टली आनी टेम्परेचर मिशिनूय चलना आनी सॅनिटायझरूय कोण करना. रॅम सुद्दां क्लोज आसलो. आरोग्याची खबर आसतली. एका आरोग्य हें करून नासलें कंप्लेन हें करून सांगून नासलें. सांगितलेलं की नाही? अरे हे रे आतां बॉन आसलें न्हू डिसेबिलिटी एका लागून करपाक मिशीन चलना. पुलिसांक दिल्ले आसा ते चॅक कर म्हणून. पोलिसान तुमकां सांगूंक नाशिल्लें? आमकां खबर ना आमी कशें कोण येता ना म्हणजे आमी हांगा हांकां पळयता न्हू हय आमी भियेना वोटर्स हांकां पळयता. How do you see this ZP polls? See, it's clear victory for us. There's no doubt about it, and I can say it because we work very hard towards the development of the constituency, and also it is the touch that we keep with the people. It's not only about me or Babush, it's about all our punch members actually who work tirelessly actually 24/7 and at any time. So this is Madhya, one of our punch members, and I think I can say it with confidence because we work a lot. I don't think it would have much of an effect. At least if we talk about double tracking, it's not affecting us as in the sense it doesn't pass through our constituency. Molem also, I also don't think I don't think the whole situation was explained very well or understood very well about the Molem. There was a lot of news going around that a lot of trees were going to be cut down, like 85,000 or more than that. But I think it is not so much that those number of trees that are going to be cut down, and it is something I would think the Molem project actually is very important for the state as in regards to electricity. Yeah, so I would think there would be a few people that would have been upset. I would be lying if I said that nobody is upset. So yes, a few people might be upset, but I think in general people are with us. It's also about the face behind the party. In a way, ZP elections are like, as you call it, like the semi-finals. We would get to know a lot about the trend of voting, and also this is the time we'll know how many people are actually upset with us. So it's a time where we find out what's happening, and I think take measures to correct the same. Madam, is it this 8 months gap was there for this election, that this will affect anything for your case? I think we did a lot of campaigning at that time, and because of COVID, everything had come to a standstill. So so what we did now was just to go to people's houses and just keep in touch with them. I think people by now know who they want to vote for. And do you think the ZP should be given more powers? There's always neglection about the ZP. I think from the time I was ZP chairperson to now, I think funding has increased also a little bit, and I think our state is a small state for this three tier. So you actually made tailor-made for bigger states.
wherein devolution of powers was, equal to panchayats and Zilla panchayats. And when you talk about, say, suppose, like any election, for the Montserrats and the Taligaon, when you talk about, does it matter how important, how much it matters? Because it has been Montserrat's bastion for years now. Yeah, and I'm thinking the way we are working, it will be our bastion for quite some time. And we also have, like I said, wonderful punch members and also the CCP on the CCP side. So I think with their help, we could not have done it by ourselves. So with the help of our team, I think it will be our bastion for a bit. I think it's a good day. आम्ही आज इलेक्शन एक म्हणतात एक सिम्बॉलिक पार्ट विच वी नीड टू डू थ्रू आउट द 5 years ऑल ऑफ अस लायक अ एक्सटेंडेड फॅमिली. सो ते बऱ्या वायटाक सगळे जाण जेन्ना बरोबर आसता मत म्हणटा ते फक्त एक कर्तव्य आसता. आनी आय थिंक बोथ द कॉन्स्टिट्युएन्सीज आर लुकिंग व्हेरी गुड. बोथ द वे द पीपल हॅव कम आउट विथ सो मच ऑफ थिंग्स कॅन बी सीन की वन इज तांच्या पोटान जी एंगर जो आसा ह्या सरकारा विरुद्ध तो एक दिश्टी पडटा आतां. दुसरो म्हणल्यार दे आर व्हेरी क्लियर इन टर्म्स ऑफ डेव्हलपमेंट. आश्चर्य करपाची म्हणटा ती देवर लॉट ऑफ चार्जीस ऑफ द जॉयंट वेंचर ऑफ BJP and Congress. I think it is coming through. It is coming through because you can't find a single polling agent nor a polling table of these Congress fellows. म्हणजे कॅन्डिडेटूय दिश्टी पडना, टेबलांय दिश्टी पडना, खुर्च्योय दिश्टी पडना. So this is exactly what I think the charge which was put on them, there is a joint venture, turned out to be very 110% true today morning. When now nobody is there. Maybe तांचे कित्याक भोंवता ते कितें सांगता ते आतां लोक are quite surprised. I think Penna di Franc constituency and Sukur constituency, both our candidates, where in Sukur, Jayesh also is ably supporting in Giri and Saringaon Panchayat. And Parra Sudha will be a surprise which will come out in favor of Vaishali as far as the Sukur candidate is concerned. And as far as Penna di Franc is concerned, the people are already seeing the trend where the voting is coming and the way it is happening. I am very happy with the way the first half is. Only थोडी गव्हर्मेंट मशिनरी वापरली दिसती पडटा थोड्या बुथांचेर where they are slowing down strong booths, where they are slowing down the voting. So we have reported to the AERO and the concerned officers and asked them to expedite. दनपार पर्यंत समज आता जाले जवळ 2 जायत आयिल्ले आसा. आमकां आनी एक वरा भितर आमकां समज ट्रेंड दिश्टी पडना देन वी कॅन विल हॅव टू मूव विथ अ लिटल डिफरंट स्ट्रॅटेजी एंड थॉट. आतां पर्यंत whatever is coming, whatever has come, I would heartily take this opportunity to thank the people of our constituency जे सदांच आमच्या फाटल्यान खंबीर राविल्ले आसा. आजूय आमी सकाळच्यान मोग दाखयत आसा बाय कमिंग आउट एंड वोटिंग इन दीस ह्यूज नंबर्स. wherever there are huge numbers, we only need a government machinery to ensure voting takes place. And जे लोक भायर सोडून I appeal once again to them to please come and vote and give your decision on a vote. कित्याक कितले उलयले जाल्यार voting counts and that is the where your whole say किंवा कितें विचार आसा ते भायर सरता. तुमचे कडेन सगळ्या कडेन अपील करता आनी दोगांचो आमचो सिंबल एरोप्लेनूच आसा. सो आय थिंक वी ऑल नीड टू बी टुगेदर टू मेक द एरोप्लेन फ्लाय.